सिद्धेश भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। डॉक्टर प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। मॅडम तुम्ही हांगासर आणि सध्या कॅम्पेनिंग चालू आहा, तुमकां कितें सांगचे दिसता? म्हाका आतां आमचें कॅम्पेनींग बरें चालू आहा बरे भशेन आनी आमकां भरपूर प्रतिसाद हांगा मेळ्ळो आसा आनी चडांत चड बायलां आमच्या फाटल्यानूच आहा सगळीं अशी कुटुंबाची म्हणजे बायलां खातीर आमच्या भारतीय जनता पार्टीन खूब हें केल्लें आसा. पयलीं म्हणजे बायलां खातीर 1,500 रुपया, जाणट्या खातीर 2,000 रुपया हें केल्लें आसा आनी लाडली लक्ष्मी हें केल्ली आसा. सगळे म्हणजे सगळे आमचे स्किमी मेळ्ळ्यो आहा तितल्यो आमच्या भारतीय जनता पार्टीनूच दिल्ले आसा. हितून कितेंच दुबाव ना आनी आमी आतां सिद्धेश भाईक हांगा गेल्यार सिद्धेश भाई चडांत चड मतांनी आमी बायलां फुडें सरून ताका निवडून हाडटलीं. हितून कांयच दुबाव ना, हितून कांयच दुबाव ना की कोण घेयना बरें, हितून कांयच दुबाव ना. आमी सिद्धेश भाई चडांत चड सगळीं बायलां फुडें सरून आमी ताका निवडून हाडटलीं. हितून कितेंच दुबाव ना. सध्या कॅम्पेनिंग चालू आहा आणि तुम्ही हांगासर आहा, या कॅम्पेनिंगा बद्दल तुमकां कितें सांगचे दिसता? कॅम्पेनिंग बद्दल ते सांगूंक म्हणल्यार आतां आमचे बरो जाल्लो प्रचार आनी सो आमकां सपोर्ट फूल आसा आनी ताका लागून आमी भाईक निवडून हाडटलीं. सर कालच्या दिसा खुबशे कॉर्नर मिटींग जाले, आयज तुम्ही कुमारच्या गांवांत डोर टू डोर कॅम्पेनिंग करता, कितें सांगचे दिसता तुमकां? कुंभारजुवा पंचायत ही सगळ्यात व्हडली पंचायत ह्या मतदारसंघात आणि मॅक्झिमम वोटर बेज जी आसा आमची ती कुंभारजुवान आसा आणि हे सगळें म्हणजे हांगा एक असो आयतार जाय आशिल्लो ज्या दिसा आमी प्रत्येक घराघरांनी पावतले आनी प्रत्येक सगळे लोक आमचे वोटर आमकां मेळटले आनी त्याच हातूंतल्यान आमी हो आयतार आमी कुंभारजुवा पंचायत फूल कवर करतले अशें म्हणून निर्धार केलो आणि जवळ जवळ आतां म्हाका दिसता 60% आमी कवर केल्ली आसा पंचायत. प्रत्येक घराघरान आमी पावल्ले आसा आज सकाळच्यान आणि कुंभारजुवा पंचायतींतल्यान आमकां प्रत्येक इलेक्शनाक एसेंब्ली इलेक्शन आसूं, लोकसभा इलेक्शन आसूं, ZP इलेक्शन आसूं, खूब बरो प्रतिसाद आमकां सदांच मेळटा. म्हणजे आमी अशें म्हणपाक शकता की जवळ जवळ 80-85% वोटींग आमकां जाता आणि म्हणूनच कुंभारजुवा पंचायत ही आमच्या खातीर खूब म्हत्वाची पंचायत आसा आणि त्याच हातूंतल्यान कुंभारजुवा पंचायतीन आमी भरपूरशीं कामां जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत आमी केल्लीं आसा. सरकाराच्या मार्फत, आमदाराच्या मार्फत हांगा ग्रावंडाचें काम हांगा चालू जाल्लें आसा आणि अशाच प्रकारे खुबशीं कामां, रस्त्याची कामां आतां काही दिसांनी परत चालू जातलीं, रस्ते परत चकाचक जातले आणि हे जे बारीक मोठे प्रॉब्लम्स आसा ते सरकारा कडल्यान आमी सॉल्व करपाचो प्रयत्न करतात. सर जेन्ना तुमी डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक वयता, लोक हांगातले कितें विशय मांडटा, मेजर जे विशय आहात? मेजर सध्या इशू आसा तो रस्त्याचोच आसा, पण टेंडर हो एवॉर्ड जाल्लो आसा रस्त्याचो. म्हाका दिसता काही टेक्निकल आनी कॉन्ट्रॅक्टराच्या डिलेक लागून अजून काम स्टार्ट जावना आणि कोड ऑफ कंडक्ट आशिल्ल्या कारणान आमी तें काम स्टार्टूय करपाक शकना. सो इलेक्शन जाल्या नंतर बेगिनांतल्या बेगीन कुंभारचे सगळे रस्ते जे आसा ते परत आशिल्ले तशे सारके जातले आणि परत लोकांचो त्रास हो कमी जातलो. थँक्यू सर. साहेब आयज हांगा कॅम्पेनिंग चालू आहा आणि तुम्ही हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगचे दिसता? आमचो प्रचार बरोच फुडें आसा आनी आमकां फूल विश्वास आसा भारतीय जनता पार्टीचे जे आमचे उमेदवार आसा सिद्धेश श्रीपाद नायक ते प्रचंड मतांनी येतले, हितून मातूय दुबाव ना. आनी जशें की तांकां अनुभव आसा, पयलीं ते जिल्हा अध्यक्ष जावन गेलेले आसा आनी तांकां कामाचो अनुभव आसा आनी तेंचे वडील केंद्रीय मंत्री आसल्या कारणान आमकां MP फंडूय मेळटा. तशेंच आमचे स्थानीक आमदार श्री राजेश फळदेसाय तेवूय बरें जोरान काम करता आनी तेंचो बरो प्रचार चालू आसा आनी तेजो फायदो जातलो, प्लस केंद्राचो आमकां फायदो मेळटा आनी गोंयान भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा, सो केंद्रानूय भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा आनी आमचे जे आतां जिल्ला जातले ती आमची भारतीय पार्टीतून मागतूय दुबार नॉर्थ गोवा जावं सावथ गोवा जावं जे डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचे बऱ्यांतले बरे निर्णय घेता आनी लोकांचे प्रत्येक ताका तळमळ आसा की प्रत्येकाचें काम जावंक जाय म्हणून. काल कॉर्नर मिटिंगूय जाली, बरे 400-500 लोक, 500चे वयर लोक आसलेलो आनी फुडें आमकां पूर्ण विश्वास आसा की सिद्धेश श्रीपाद नायक प्रचंड मतांनी येतले म्हणून. मॅडम तुम्ही हांगासर आहा आणि कॅम्पेनिंग चालू आहा, तुमकां कितें सांगचे दिसता? आमचे कॅम्पेनींग बऱ्या भशेन चालू आसा आनी आतां येता ते 20 तारखेक प्रचंड मतांनी आमी आमचे ZP कॅन्डिडेटाक निवडून हाडपाचे आसा. तुम्ही हांगासर आहा आणि कॅम्पेनिंग चालू आहा आणि खुबशा वाठारांत कॅम्पेनिंग जाल्लें आहा ऑलरेडी, तुमकां कितें सांगचे दिसता? ते जवळ जवळ 90% मतदारसंघ आमचो आमी पिंजून काडलेलो आसा आनी घरान घर आमी पावल्ले आसा. आमचो उद्देश आसा की प्रत्येक घरांत आमी पावपाक जाय, त्या प्रमाणे आमचें कार्य चालू आसा आनी बऱ्यापैकी आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. आयज आमच्या मदीं आमचे कुंभारजुव्याचे सरपंच आसा विंदा जोशी, तशेंच एक्स सरपंच यशस्वी मोरे, आमचे कार्यकर्ते प्रशांत जोशी, तशेंच आमचे कॅन्डिडेट सिद्धेश आनी सगळे महिला
वर्ग हांगा जमलेले आसा सिद्धेशाच्या फाटल्यान बरो ताका सपोर्ट करपाक लागून. कारण आयज जर विकास जातलो जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचेच गरज आसा. आनी भारतीय जनता पार्टी हो असो एक पक्ष आसा जोच सामान्य मनशाच्यो समस्या सोडूंक शकता. आनी हे तुमी गेल्या 15 वर्सां हालीं भाजपाच्या सरकारान पयिल्लें आसा. तशेंच केंद्रान नरेंद्र मोदीजीचे नेतृत्वा खाली एक कणखर नेतो आमकां मेळ्ळो आसा जो बरें काम करीत आसा आनी सामान्य मनशाचे प्रश्न सोडयता. तशेंच अशें आमी सांगलें की केंद्रीय मंत्री श्रीपाद भाऊ हे गेली 25 वर्सां ह्या मतदारसंघात काम करता आनी ताचो आमकां खुबसो फायदो जाता. आनी आमकां एमपी लढाच्यान खुबशीं आमची कामां हांगासर जाल्ली आसा. तशेंच सिद्धेशानूय गेले 5 वर्साच्या अनुभवान आपल्या कार्यकाळान आनी पंच हे आसल्या कारणान ओल्ड गोवा तांकां बरो अनुभव आसा पंचायत लेवलाचेर कशी कामां करून हाडप. आनी जिल्ल्याचें अध्यक्षपदूय तांच्यांनी भुशयलां म्हणटकीर ताचो जास्तसो अनुभव तांकां आसा. आनी ह्या मतदारसंघान खोर्ली खास करून खुबशीं कामां तांच्यांनी मार्गी लायल्या. जवळ जवळ 4 कोटी रुपयाची कामां केल्ली आसा. आनी सबंद प्रभागांनी अख्ख्या मतदारसंघान बरो तिजो बरी तिजी वळख आसा आनी बरो ताका रिस्पॉन्स आसा. आनी त्या हेजेरूच आमकां पूर्ण खात्री आसा की 20 तारखेक आमी बहुमतान आमी निवडून येतले. तशेंच उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवाचे जिल्हा पंचायत आमी काबीज करतले आनी परत एकदां भाजपाची झेंडो फडकयतलो हितून मात्तूय दुबाव ना. मॅडम सद्या हांगासर कॅम्पेनिंग चालू आहा आनी तुमी हांगासर आहा, तुमकां कितें सांगचें दिसता? म्हजें नांव जयंती कुमार जयकर. हांगासलें चेडूं हांव. म्हाका गेलीं 15 वर्सां हांव श्रीपाद सराक पळयता प्लस सिद्धेश सराकूय पळयता की तेंचे व्हड रितीन काम चालू आसा आनी ते बरे रितीन ते करता. खुबश्या जाणांक तेणेन कामांय दिल्लीं आसा. प्लस हांगा तळपड्या वयले चेडूं हांव, थंय तेणेन पेवर्स बीन सगळे घातलेले आसा आनी मेजर रितीन तेजें काम चालू आसा. लोकांनी तेजें काम पळोवचें, आडेक कडेकची पार्टी पळोवपाची ना. BJP सरकार फुडें सरपाक जाय जाल्यार सिद्धेश सराक वोटींग करपाचें आनी तुमची कामां करून घेवपाची. तुमची कामां जातली जाल्यार सिद्धेश सराक तुमी हाडचें.